नमस्कार. कलाविष्कार ह्या कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आयच्या ह्या कलाविष्कार कार्यावळींत पणजी दूरदर्शन केंद्राचेर एक नाट्य कलाकार जी फोंड्या म्हालांत नागजर ह्या वाठारांक रावता, कुट्टी गांवांक रावता, त्यो रसिका गोपाळ नायक एक बऱ्यांतली बरी नाट्य कलाकार, एक खेळगडी, एक अंगणवाडी शिक्षिका, एक भजनी कलाकार अशी साबार मळांचेर त्यो कार्यरत आसात. तर आयज कलाविष्कार ह्या कार्यावळींक तांचे कडेन जाणून जावन घेवया तांच्या कार्या विशीं. नमस्कार भाभी. नमस्कार. तुमचें भुरगेपण खंय गेलें? तुमचें भुरगेपणांतलें शिक्षण धरून तुमचे शिक्षणाचो प्रवास खंय आनी कसो जालो? माझे भुरगेपण पेडणे ह्या गांवांत पाली हे गांव म्हणून आसा ल्हानसो, तेतून जाल्लें आसा. म्हाजें अंगणवाडी शिक्षण जालें, मागीर शाळा जाली, मराठी शाळेंतल्यान शिकून आयलां हांव. मागीर भुमिका इंग्लीश हायर सेकंडरी स्कूल आशिल्लें. मागीर कॉलेज हांवें मांद्रे स्कूल आसा, मांद्रे स्कूल म्हणून थंय केलें. आनी तातूंतल्यान हांव शिकलां. शिक्षणीक प्रवास तुमचो जालो, पूण तुमी नाटकां कडेन कशी आनी केन्ना वळ्ळी? नाटका कडेन म्हटल्यार हांव जेन्ना अंगणवाडीन आशिल्लें ल्हान आसतनाच आमकां ती आतां हांवूच अंगणवाडी टिचर आसा, तशेंच आमकां एक आशिल्ली टिचर, ती आमकां ल्हानपणांत अशी एक्टिविटीज घेताली, तेन्ना एक आवड निर्माण जाल्ली. मागीर स्कुलान वयतना गॅदरींग आसतालें. मागीर ते आमचे सर आसताले, मधुकर वेंगुर्लेकर सर, ते हेडमास्टर आमकां खूब प्रोत्साहन दिलां तेंच्यांनी. सो तेतूंतल्यान तेंच्यांनी कला पळयताले भुरगीं कशी करताली, तेतूंतल्यान म्हाका आवड निर्माण जाली. हय, बारीक बारीक नाटकांतली आवड तुमच्या स्कुलांत तयार जाली. पूण आमी अशें आयकून जाणांक सदांच पेडण्या एक चड उत्तम अशें कलाकारांचें माहेरघर जावन तांकां आमी खाण अशें म्हणटात. पेडणेचे दर एका घरांक एक भजनी कलाकार, नाट्य कलाकार ना जाल्यार वेगळे वेगळे दिग्गज कलाकार आसता. तुमच्या घरांक नाट्य कलेची परंपरा बी तशी आशिल्ली काय नाशिल्ली? आशिल्ली सर. म्हाजे बाबा करताले, मधुकर मांद्रेकर म्हाज्या बाबांचें नांव. ते नाटकान करताले, प्लस आमचो शिगमो उत्सव आसता तो व्हडल्या तरेन जाता पेडण्या गांवांत, पालये ह्या गांवांत बऱ्या व्हडल्या तरेन जाता. तातूंतय ते भाग घेताले. म्हाजो व्हडलो भाव सावळाराम मांद्रेकर आनी धाकटो भाव भिसो मांद्रेकर, हे नाट्य कलाकारान आसा. आतां तो धाकटो भाव आसा पळय भिसो मांद्रेकर, तो भजनी कलाकार आसा, पकवाद वादक बरो आसा. तेंच्यांतल्यान म्हणजे प्रेरणा अशी येयल्या. आनी आमच्या गांवांत डायरेक्टर दिवपी आसात सत्यवान पालयेकर, तेंच्यांनी आमकां मार्गदर्शन करताले. म्हणटकीर तांकां भाव संगीत म्हणल्यार नृत्य, नाट्य, वाद्य हांचो संगम म्हणल्यार संगीत, हे तिनूय गोश्टी तुमच्या घरांक आसा. पूण त्यो तुमच्या घरांतल्यो ज्यो गोश्टी आसा त्यो तुमच्यांत केन्ना आनी कश्यो उतरल्यो? म्हणजे नाट्य कलेक नाटकां पाठ करपाक तुमी केन्ना लागली? थंय म्हाका आशिल्ली आईगेर हें, पूण थंय तितली संद अशी मेळ्ळी ना. कित्याक म्हाजें लग्न जावन हांव फोंडा गांवांत येयलें, हांगा फोंडा सिटीन येयलें. तेन्ना आमचें एक हें आसा, नक्तेश्वर राम देवस्थान नागजर कुट्टीन. त्या देवस्थानान आमचें महिला मंडळ आसा, वन देवता महिला मंडळ, म्हणजे आमचो धालो बीन सगळें चलता. थंय पुरुशच नाटक करताले पयलीं. ते 2014च्यान तेंच्यांनी असो विचार केलो की एक महिला बाबा ही आतां फुडें सरता, धालो करता आनी कितें करता, सो तुमी नाटक करपाक फुडें सरतली काय अशें विचारलें. तेतूंतल्यान म्हाजो फर्स्ट नाटकांतल्यान सुरवात जाली. खंयचें नाटक तें आनी कसली भुमिका? पयलें नाटक म्हाजें म्हणटा धाडीला राम तिने कवनी, तेतून म्हाजी भरताची भुमिका आशिल्ली. ती भुमिका हांवें बरे तरेन साकारली. आनीक ती त्या धाडीला राम तिने कवनी ह्या नाटकांतल्या भरताच्या भुमिकेंत तुमची जो प्रवास, नाट्य प्रवास सुरू जालो. ताच्या नंतर तुमी खंयच्यो खंयच्यो नाटकांनी खंयच्यो खंयच्यो भुमिका केल्यो? आमकां मार्गदर्शक करपी डायरेक्टर दिवपी मेळ्ळे आमकां विनायक तारी सर. तेणी आमकां बरे तरेन मार्गदर्शन केलां. तेणी धाडीला राम तिने कवनी केलें. मागीर संगीत पंढरपुरान हांवें विश्वामित्राची भुमिका केली. पितांबर शास्त्री केलो, राजा हरिश्चंद्र विश्वामित्र केला, रुक्मिणी हरण केलें, श्रीकृष्णाची भूमिका, तेतून आमी 2 प्रयोग केले. पण ते थंय आमी केला.
कितलींशीं नाटकां आसतलीं अदमास? 15 जाले. 15 तुम्ही नाटकां केली. हे सगळे हौसे रंगभुमीचेर केली आणि वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी केली. खंयच्या गांवांनी केली नाटकां? दिवाडी केला, पेडण्या केला, निरंकाळ केला, सांगे ते सायडीन सगळे. म्हणजे तुमची ती नटेश्वर संस्था काय आनी खंयची संस्था वेगवेगळे? नटेश्वर संस्थेन हांव पयलींच्यान स्टार्टिंगच्यान येयलें आनी 2024 हांवें श्री भूमिपुरुष विठ्ठल मंदिर आसा फोंडा वरच्या बाजारांत, थंय भूमिपुरुष म्हणून आसा, तेतूंतल्यान हांवें 2024 तेंच्या म्हणजे म्हाका एक संद मेळ्ळी की तेंच्या वांगडा नाटक कर म्हणून एकट्यान म्हाका आफयलें. ते धाडिला रामतिनेकावनी आमी नागजरीन केल्ले, तेतून हांव रावण जाल्लें. तेच नाटकाच्यान म्हाका त्याच नाटकान म्हाका नारदाची भुमिका साकारपाक मेळ्ळी. भूमिपुरुष आसा पळय कुट्टी वयल्या बाजारांत, तेजे वचून खंयची खंयची नाटकां केली याद जाता? राम जन्मलाग सखे, गीता गाती ज्ञानेश्वरान हांवें वासुदेवाची भुमिका साकारली. ते आमचे नाटक 3 प्रयोग जाले, फोंड्यानूच 2 जाले आनी निरंकाळ 1 जालें. आणि मागीर तेंचे बरोबर हांवें पयरूच हालीं केला ते तुका आकाशा एवढा. हय, तातूंत हांवें मंबाजीची भुमिका सादरीकरण केली. म्हणल्यार तुमी सादारणशी 10-15 जी नाटकां जी केल्यांक तितूंत पळयलें जाल्यार तुमी स्त्री पार्ट एकूय करूं ना, स्त्री पार्ट सगळे पुरुष पार्ट. म्हणटकीर गोंयांक भितर एक परंपरा आशिल्ली, ती परंपरा तुमी मोडली. ती परंपरा खंयची? जे पुरुश कलाकार आशिल्ले, दादले कलाकार आशिल्ले, ते स्त्री पार्ट करताले. कारण स्त्री पार्ट मेळनाशिल्ले म्हणून बायलो कलाकार मेळनाशिल्ले. पण तुमी फोंड्यांक नागजरच्या ज्या ग्रुपान आनी हेर कांय ग्रुपांनी ही परंपरा मोडली म्हणपाक हरकत ना. कारण स्त्री कलाकार पुरुष भुमिका करता आनी ती बी 1-2 न्ही जाल्यार एक 10-15 नाटकांनी दिग्गज अशा कलाकारांनी जी भुमिका साकार केल्या अशा नाटकांनी तुमी ह्यो सादर केल्या. स्त्री पुरुष हेचे म्हटल्यार माझे सासर माव म्हजे धर्मू गोपाळ नायक ते नाटकान काम करताले. तेचे हांवें नाटक पळोवना पण ते बायलेचो रोल करताले नाटकांनी. ते माझे खूब अशे जवळीक आसले माझे सासरे. नाटकांक ते तुमकां प्रोत्साहन दिता. प्रोत्साहन खूब दिलें माझ्या सासऱ्यान सासवे मायन मावान दोगांयनी. आनी तुमी एक स्त्री कलाकार, पुरुषाचो रोल करता आसतना तुमकां तें कशें कितें जमता? म्हणजे पुरुषाचो रोल करता आसतना तुमकां मार्गदर्शन जे करपी जे गुरू आसा ते कोण कोण गुरू आनी ते कशें कितें तुमकां तें रोल एक्सप्लेन करून सांगताले अशें? मार्गदर्शन करपी गुरू माझे विनायक तारी सर, हेमचंद्र तारी सर, नितीन कोलवेकर सर, प्रशांत सर आनी दिनेश गोविंद नायक म्हणून आमचे सर आसा. तेंच्यांनी आमकां मार्गदर्शन बरे तरेन केलां. म्हणजे पयलींच एक धाडिला रामतिनेका म्हणी तेतून भरताची केली भुमिका. मग मातशें कळपाक लागलें की दादल्याचो रोल बाबा कसो आसता. तेतूंतल्यान मातशें हे जावन डायरेक्शनाचेर प्लस आपली आतां अशें पळोवन वाचन करून तेतूंतल्यान कळपाक लागलें की खंय चुकता खंय सारकें जाता तें करून केली भुमिका. आनी नाटक पुरुशाची भुमिका करपाक म्हाका खूब आवडटा. तो तुमी चलपाचो बी ढंग बी आसता पळय, तो बायलांचें चलप वेगळें वागप वेगळें. चलपाचो ढंग बी तो कसो कितें तुमी रिहर्सल करची पडटाली? हांव हें करतालें कशें रावता आनी चड करून आमकां मार्गदर्शन केलां सरांनी. नितीन सरांनी बीन चड मार्गदर्शन केलां की कशें उबें रावप, पांय कशे दवरप आसता, अशें दवरप लागीं दवरप ना, जावं कशें दादले कशे उबे रावता तशें बीन रावप, तुजें स्ट्रेट कशें रावप अशें बीन सगळे तेंच्यांनी हावभाव दाखयले आमकां. हे जे तुमी रोल केला ते चडशे संगीत नाटकांनी? हय, संगीत नाटकांतली
संगीत म्हणजे पदां म्हणपाचें आसता, हय तेजें शिक्षण तुमी खंय घेतलें? संगीत म्हटल्यार आमकां आमचे नागजरीन आमकां पयलीं आसले आमकां रंगनाथ नाईक, ते संगीतकार आसले आमकां. ते आमकां मार्गदर्शन बरें करताले. म्हणजे आमी पयलीं आमी रिहर्सल करताले नाटकाची, मागीर टायम मेळ्ळो काय तेंचे कडेन वचप आनी पदांची प्रॅक्टीस करप आसता. दोनूय वांगडाच हें जायना न्ही, सो एक्स्ट्रा टायम दिवन ती पदांची प्रॅक्टीस करून बसून घेवप आसता. हय, हें जालें तुमचें नाटकांतलें मार्गदर्शन. पूण सांगीतीक प्रवास म्हणजे संगितांतलें शिक्षण, भजनांतलें बी शिक्षण? भजनांतलें हय, हांवें म्हाजी 2 भुरगीं आसा तेंच्या वांगडा तांकां घातलेलीं ल्हान आसतना शिक्षणाक. सो तेंच्या बरोबर सोडटा सोडटा हांवूय वचपाक लागलें. खंय? तें संगीत विद्यालय हवेलीन आशिल्लें, श्री कृष्ण सतरकर सर आशिल्ले, ते शिकयताले आमकां. ते म्हाका म्हणपाक लागले बस तूं शिक. सो हांवें ते पेटी शिकलें मातशें आनी गायनूय शिकलें, एग्जामी दिल्ले 2. हय, म्हणजे तुमी हार्मोनियमूय वाजयता, वादिनी वाजयता, गायनूय करता. म्हणजे गायनाचो फायदो तुमकां नाटकांक जालो. आनीक तें गायन म्हणजे तें गायन शास्त्रीय गायन काय भजनांतलें संगीत? शास्त्रीय गायन शिकता आनी भजनांतले अभंगूय दाखयतात ते आमकां. आतां एक्चुली हांव हांगा राजू कला मंदिरान सिद्धी आसा टिचर, तेचे कडेन हांव वयता. सिद्धी पयलींचे सुर्लकार? हय, तेचे कडेन आतां एट प्रेझेंट वयता. तेजे कडेन तुमी संगीताचें शिक्षण घेवपाक. तें शिक्षणाचो वापर तुमी भजनांक बी करता? भजनान करता. आमचें नक्टेश्वर राम देवस्थान आसा थंय आमचे दर सोमवारी हें जाता. आमचो एकटे वार दिल्लो आसता तेन्ना आमचे सोमारा भजन आसता 7 ते 9. ते पयलीं आमी बायलां कोण वचनाशिल्लीं, हांव एकटेच वचून बसलें आनी ते स्टार्ट केलें. आतां आमचे सगळे भगिनी येता आनी आमकां ते पुरुश आमचे आसा पळय दादले, ते टायम आसा जाल्यार एक अभंग म्हूण म्हणटा. ह्या नाटकांनी तुमकां खंय भोवमान बी जाल्या तुमचें अशें रिकॉग्निशन तुमकां दिलां कोणें अशें? नागजरीन आमचे गांवांनूय जाल्या, हांगा विठोबा मंदिरा कडेन केला आनी आमकां पंटेमळ गेले थंय आमचे भोवमान दिल्लो आमकां. अशें म्हणजे वेगवेगळ्या जाग्यांचेर गेल्या ते आमकां तुमकां भोवमान मेळ्ळा. तुमचें न विसरपा सारकें जावं यादींतली खीण जावं अविस्मरणीय क्षण आमी अशें म्हणटात, ते खंयच्या नाटकांक आनी केन्ना कसो कितें मेळ्ळा? तशें पळयल्यार सगळेच नाटकाचे आसात. म्हणजे नाटक म्हटल्यार म्हाका खूब आवडीचें. तातूंतल्यान राम जल्मला गा सखी, तेन्ना म्हाजे मिस्टर मातशे बरे नाशिल्ले, आमी हॉस्पिटलान आशिल्लीं तेन्ना ती म्हाजी वांगडी आसली सगळी आमच्या गांवांतली. तो डायरेक्टर आशिल्लो आमचो दिनेश नायक, म्हाजी सगळी वांगडी. त्यांनी अशें खूब हें केलें की आमचो कलाकार मेन कलाकार आशिल्ले हांव तेन्ना ते बरे जावन तेजे मिस्टर येवनी घरा कडेन. सो तेंच्यांनी देवा कडेन अशें नाल्ल सुद्दां दवरून इतली विनंती केले म्हाका लागून, ते हांव तेंचे केन्नाच विसरूं शकना. ते म्हणजे खूब प्रोत्साहन दिता. म्हाज्या गांवांतली म्हाजी सगळी घरांतली म्हजी भुरगीं सगळीं प्रोत्साहन दिवन म्हाका हांव इतलें नाटक करूं शकलें अशें म्हाका दिसता. आनी तेंच्यांनी म्हाका लागून केलें आनी तें बरें जावन येवन हांवें तें नाटक इतलें बरें केलें की म्हाजो मिस्टर येवन नाटकाक बसलो आनी जेन्ना हांवें अशें केलें आनी अशी पीळ मारली रावणाची म्हणून, तेन्ना तेणी इतले ताळयांचो गडगडाट जालो की ते हांव केन्ना विसरूं शकना. हय, अशें घरकारा कडल्यान त्याच प्रमाणे घरच्या बाकीच्या सगळ्या मांवां कडल्यान, मांय कडल्यान आनी भुरग्यां कडल्यान तुमकां प्रोत्साहन मेळ्ळां. तें कशें कितें प्रोत्साहन आयचे घडयेक तांचे कडल्यान मेळटा आनी ती सद्या कितें करता? म्हाजो चलो आसा डॉक्टर आकाश गोपाळ नायक, हो हांगा धारगळ आयुश आसा हॉस्पिटल थंय MD करता. आनी म्हाजी चली आसा श्रेया गोपाळ नायक, ते 3rd इयराक आसा थंय आयुश हॉस्पिटल धारगळ हांगा डॉक्टरीच करता. म्हाका एक सांगून दिसता म्हाजो चलो डॉक्टर जावपाक चडांत चड उपकार नामदेव सरांचे. त्यांनी तांकां एडमिशनाक खंय बाबा कितें घेवंक ताका मार्गदर्शन केलें, ताका लागून हांव आभारी आसा. तुमी नाटकां विशीं सांगलें, एखादो नाटकांतलो डायलॉग ल्हानसो शक्य आसत जाल्यार सादर करचो. तुका आकाशा एवढान हांव मंबाजीचीच भुमिका सादर केल्ली. म्हणजे तो तुकाराम आसा पळय तो तेच्या ऑपोजीट हांव, ताका तुच्छ मानता
तेन्ना तो मुंबाजी ताका हें करता, तुकाराम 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 अंगाची कशी लाही लाही होते हे नाव ऐकूनच. एक पद सादरीकरण बेश्टें एक पदाची झलक. दीनाची माऊली आजी म्या देखियली, दीनाची माऊली आजी म्या देखियली, कटी ठेवूनिया कर ठेवूनिया कर, उभी राहे विटेवरी विटेवरी, दीनांची माऊली आजी म्या देखियली, आजी म्या देखियली, आजी म्या देखियली. विठ्ठल भक्त नामदेवातले. आमी जाणांक तुमी एक वेगळी उत्कृश्ट अशी एक शिक्षिका. थंय कशें केन्ना आनी कशें कितें पावले तुमी? म्हणजे हांव लग्न जावन हांगा येयलें तेन्ना एक 10 वर्सां म्हजी संवसारानच गेली. भुरगे घरातले सगळे. आनी मागीर 2007 हांव अंगणवाडी म्हणून सेविका म्हणून जॉयन जालें. ते अंगणवाडी सेविका म्हटल्यार कशें आसता, ल्हान ल्हान माणकुली भुरगीं आसता तातूंत. तितलें काम आपल्याक खरेंच बरें आसा तें, की जर घरान कितें कसलें टेंशन कितें येयलें भुरगीं माणकुले भुरगीं ती गुड मॉर्निंग टिचर अशें म्हटली, नमस्ते टिचर म्हटली काय सगळें कितें आसा पळय अशें थकवा बीन तो वयता. आनी तेंचे बरोबर मेळ मिसळून शिक्षणय जाता तेंचें. आमची म्हणजे त्या भुरग्यांक 1-2 उतरां बरें सांगून तांकां बरे भुरगे घडोवपाची आमकां संद मेळटा. तेतूंतल्यान आमी तांकां बरें शिक्षण दिता आनी तांकां फुडलो बाबा हांव तेंचो तो ल्हानपणाच्यान बालपण म्हटल्यार आमचे कडेन येता, मागीर ती मुखार वयतली. सो तांकां आतांच कशें कितें सांगपाक जाय भुरग्यांक तें आमचे कडल्यान आमी बालपणांतल्यान तांकां थोडें मोजकें जावं शिक्षण पण ते दितात 2-3 वरांचें आसूं, पण ते तेतूंतल्यान ते भुरगीं कशें वागणूक करपाची, एकामेका वांगडा कशी भाव भयणां मेळोन मिसळून रावपाची, ते दृश्टिकोनांतल्यान आमकां तें आमी तांकां शिकयता. आतां ती म्हाजे हांव 2007 लागलें, आतां ती भुरगीं व्हडलीं जाल्लीं आसा. एक भुरगें लग्न सुद्दां जाल्लें आसा, म्हणजे चली भुरग्याचें लग्न करतालो रोखडें. ती आतां टिचर हांव तांकां वळखना पण ती म्हाका टिचर वळखले अशें म्हणटात भुरगीं. म्हणजे तांकां ती जाण आसा तेंच्या पेरंट्साकूय तांकांय बीन. आतां 19 वर्सांची सर्वीस केल्या हांवें. तुमी अंगणवाडीन इतली वर्सां कार्यरत आसा. तुमकां अंगणवाडीन तुमी काम करता तितून कोणाचो कसो कसो सांगात मेळटा? सांगात म्हटल्यार म्हाका सांगपाचें अशें दिसता की चडान चड सांगत आसता तो आमचे बरोबर जे हेल्पर आसता ताका आमी बाई आनी ताई म्हणटा, मावशी म्हणटा, तशी ती खूब साथ दिता आमकां. ती जर ना जाल्यार आमचे बालवाडी चलोवंक शकना, कित्याक आमी जेन्ना मिटिंगेक हेका वयता तेन्ना ती सगळी भुरगीं जी जबाबदारी आसा तितली ती हेल्पर आमची सांबाळटा. सो तेंची योगदान आमकां खूब आसता. आनी म्हाजे बाबतींत सांगपाचें जाल्यार म्हाजे जे हेल्पर आसा दिपा गावडे म्हणून, तेणी म्हाका खूब म्हाज्या भयणी समान म्हाका खूब मदत केल्ली आसा आनी तेणी म्हाका खूब सपोर्ट केल्लो आसा. तुमी आयुश्य हो असो खेळ म्हणटा. तुमच्या आयुश्यांत खेळ कसो कितें आनी केन्ना येयलो आनी तुमी खेळांतल्यान कितें कितें साध्य केलें? खेळ म्हटल्यार म्हाका ल्हानपणाच्यान आवड आशिल्ली आनी खेळ हांव हांगा खेळ्ळे स्कुलान, भुमिका इंग्लीश स्कुलान आमकां वेंगुर्लेकर सर आशिल्ले आनी गोजेकर सर आशिल्ले. तेणी आमकां खूब मार्गदर्शन केलां. तेतूंतल्यान हांव नॅशनल लेवल सुद्दां खेळ्ळें. खंय गेले आनी कसलो खेळ तो? खो खो खेळ प्लेयर हांव. तेतूंतल्यान हांव मध्य प्रदेश 2 फावटी गेला, उत्तर प्रदेश, ओरिसा अशें नॅशनल केला, स्टेट लेवल केला. एक म्हणजे स्टेट लेवलाचे वेगवेगळे खेळ खेळले तुमी. नॅशनलाक ओरिसा, उत्तर प्रदेश वेगवेगळ्या स्टेटींनी तुमी गेली. हे जाल्ले खो खो. आनीक त्या भायर आनी खंयचे खेळांतले प्रकार तुमी आवडीचे तुमच्या? माझी खूप असली आवड ती रनिंग आहे. रनिंग 100 मीटर, 200, 400 रनिंग करता, लॉंग जंप, भालाफेक हे सगळे करताले. इतले तुमी खेळ खेळटा. तुमकां खरें म्हणल्यार हें करपा सॅल्यूट करपाचो. कारण तुमी हांव तुमकां लागींच्यान पळयलां ज्या परिस्थितींतल्यान तुमी मुखार सरलीं आनी तुमच्या भुरग्यांक तुमी घडयलें. त्या भुरग्यांक घडयता आसतना
घर सांबाळटा आसतना इतरांक सांबाळप भुरग्यांक पळप हो तुमचो आचखंड आहा तुमी केला तें करता आसतना जे तुमचे अनुभवाचे तुमची शिदोरी आसा गांथोडी आसा तितूंतले सार एक जर 2 उतरांनी 2 मिनटांनी जर आमकां सांगशी थोडक्यात आमच्या गृहिणींनी एक गृहिणी म्हणून एक आवय म्हणून एक शिक्षिका म्हणून एक टेलर म्हणून एक खेळगडे म्हणून आयचे जे भुरगे जावं आयचे जे आवयो जावं आयचे कलाकार जे ह्या क्षेत्रांत कार्यरत आसा तेंचे खातीर तुमी कितें संदेश दिशा हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां सगळ्या बायलांक भुरग्यांक चलयांक तशेंच पुरुशांकूय कित्याक लागून पुरुशांक म्हटलां हांवें की पुरुशा शिवाय बायल ना पुरुशान जर एके बायलेन आतां पयरूच आमी नाटक केलें तेन्ना म्हणपाक लागले तुमी दादल्यांनी जर आमच्या बायलांक तुमच्या बायलांक धाडून आसलें तर नाटक सादरीकरण जावचें नाशिल्लें तेन्ना घरान जर फॅमिली वातावरण बरें आसा जाल्यार एक बायल फुडें सरूंक शकता जर तिका बॅक सपोर्ट आसल्यारच फुडें सरतली आनी तशें हांव बॅक सपोर्ट आसूं नासूं कितें आसूं पूण हांव एक बायलांक सांगूंक सोदता की तुमी फुडें सरात जाता तितलें आतां तर पयलीं तरी कितें कांयच नाशिल्लें आतां सगळे फॅसिलिटीज आसा तेन्नाच भुरग्यांनी आपली आपली जी कला आसा तेतून फुडें सरचें कसलीय कला आसूं ती टेलरींग आसूं शिवणकाम आसूं नाटकांत आसूं गायन आसूं सिंगींग आसूं कितें आसूं बायलां म्हणून फाटीं रावूं जायना तेणी ती करून दाखोवपाक जाय आनी करूंक जेन्ना आपूण फुडें सरता पळय तेन्ना खूब कठिनाई येतात भरपूरशे येतात ते त्या टायमारूच आसता मागीर ते फाटीं सरतात कठिनाई जेन्ना तूं फुडें पावल घालता तें तुजें फुडें फुडें पावल वयता कित्याक म्हाका अनुभव येयला तेचे वयल्यान हांव म्हणटा की खूब अशें बरें आयकूंक येता वायटूय आयकूंक येता बायल मनीस म्हटल्यार सगळेंच आयकुपाक येता घरानूय तशें सपोर्टेबल आसता एका बायलांक खूब अशें सांगतात ती बाबडी म्हाज्या बालवाडीन सुद्दां येवन म्हाका बायलां सांगतात की अशें अशें आसता सो एन सो तेन्ना तांकां हांव सुद्दां सांगता अशें अशें करात तशें कांय नासता तेन्ना कितलीय कठिनाई जरी येयली तरी आपूण फुडें सरपाक जाय आनी फुडें सरून आपली वाटचाल फुडेंच व्हरत रावपाची फाटीं सरपाचें ना कित्याक जेन्ना तूं घट रावता पळय तेन्नाच तूं कितें तरी करूं शकता नाजाल्यार आपले कडेन जायना न्ही तें आनी आतां सरकारान बायलांक लागून खूबच सपोर्ट दिल्लेलो आसा तेन्ना तो सगळो कोणाक खरेंच गरजूवंतांक आसा तो सपोर्ट दिवपाचो आनी तेंच्यांनी बायलांनी फुडें सरपाचें आनी सगळें करून घेवपाचें आपलें तुमी ह्या कला आविश्कार ह्या कार्यक्रमाक आयले पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या वतीन तुमकां आमी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा अंतरराष्ट्रीय महिला दीस सरकारान करता एक योग्य अशी बायल मनशांची कर्तृत्वाची दखल ह्या दिसाक घेवची अशी आमी प्रार्थना आनी इच्छा सदिच्छा व्यक्त करता आनी आयच्या ह्या कार्यावळ्यांक तुमचो निरोप घेता नमस्कार देव बरें करूं देव बरें करूं सर